Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. कारण सरकार थंय भारतीय जनता पक्ष आसा, कर्नाटकात हांगाय भारतीय जनता पक्ष आसा, सेंटराकूय भारतीय जनता पक्ष आसा, तर मागीर ह्यो गोश्टी कित्याक जायना हो प्रश्न येता काय ना? जशें काँग्रेसीत तशेंच आशिल्लें, युपीए सरकार थंय वयर आशिल्लें, कर्नाटका काँग्रेस आशिल्ली आनी गोंया काँग्रेस आशिल्ली 2007 काँग्रेसीनूय कांय करूं ना. हांव भारतीय जनता पक्षाचेर उलयना, ह्या हेका दोनूय म्हादय हो विशय दोगांकूय ब्लेम करता हांव, काँग्रेसीक आनी हेका. आनी मगोन हो वाचोवपाचो प्रयत्न केलो आनी काँग्रेसीन जें पत्र दिलें ताका लागून फुडें चलना मेळ्ळें. कोणाक खबर नाशिल्ल्या लोकांनी पयलीं हें लक्षांत दवरलां. तुमकां खबर आसा एक मोठें लेबर स्कँडल जालां. ह्या फार्मर्सांची गोंयांत जे पयशे लोकांक आयल्या फाटले 1 वर्स 2 वर्स कितें ते तांची नांवां एलॉंग विथ एड्रेस आनी तांचो एक 14चो उदारो आनी ते प्रॉडक्ट कितें घेता तेंची गव्हर्मेंटान डिक्लेर करचें. तेजेर व्हायट पेपर जाय जाल्यार न इशू केले जाता, पूण हें सगळें डिक्लेर करचें जेणे करून तांच्याच पक्षाचे जशे लेबर हेतूंत तांच्या पक्षाचे सरपंच पंच आशिल्ले तशे ह्या हेतून येवचें न्हय. आनी ही हांव शिटकावणी दिता, हातूंत सुद्दां तांचे नाका ते मनीस सांपडटा. तुमकां गव्हर्मेंटूच चलोवपा येना, पयशे उबेच, ऑस्टेरिटी मेजरूच तुमी घेना. आनी हांव तुमकां एक शिटकावणी दिता, 2022 मगो पक्षाक निवडून दिवचें. ह्यो सगळ्यो ज्यो स्किमी आसा पळय बंद उडयता हे, आज गृह आधार बंद पडली, आज हावजींग लोन अलावन्स बंद पडल्या सरकारने, आज GSS जे काल सुद्दां म्हाका 2 मनीस जाणटेले आयले आनी म्हणपाक लागले आमचे 2003 म्हयने जाले मेळना म्हणून. हें सगळें बंद पडपाक कारणीभूत कोण? तुमी, कारण तुमकां चलोवपाकूच येना.